2 दीस बी दवरपाचो आनी इलेक्शन घेत जाल्यार चड बरें, किंवा टेलिव्हिजनचेरूच करप अशें जावंक शकता. पण एक गजाल लक्षात धरा की भारतीय जनता पक्षाचे सरकार हे गोंय वाचोवपा खातीर जशें आसा तसो प्रत्येकाचो संवसारूय जाग्यार घालपा खातीर आसा. म्हारगाय प्रचंड वाडली. म्हाका याद जाता आमी कांदे विकले. हॉर्टिकल्चर कॉर्पोरेशनच्या थ्रू काँग्रेसचे सरकार कांदे विकपाचो धंदो करताले. 35 रुपया रेट आशिल्लो, याद करा. आमी 25 रुपयान विकले. 25च न्हय ते. आमी 25 विकतकूच मागीर रेट आमच्यांनी 25 केलो. हाजो अर्थ 10 रुपया खाताले पयलीं. 150 टन कांदो आमी विकलो लोकांक. थोडेशें नुकसान जालें, थोडे पयशे भरचे पडले आमकां, ते म्हणजे ट्रान्सपोर्टेशनचे बी. पण लोकां पर्यंत 25 रुपयान कांदो दिवपाक येता हें दाखयतकूच मागीर हॉर्टिकल्चर कॉर्पोरेशन जागे येता. आनी म्हणून आमी ठरयलें भांगडी कित्याक जाय. भारतीय जनता पक्षान आपलो जाहीरनामो डिक्लेअर केला. तुमकां सगळ्यांक हें मेळटलें. चवथी पयलीं तुमकां हांव गॅरंटी दिता की प्रत्येक बायल मनशेक 1000 रुपया म्हयन्याक तिच्या बँकेच्या खात्यान मेळटले. चवथी पयलीं. म्हारगाय थोडीशी कशें वापरपाचें तुमी ठरयात. दुसरी एक आनंदाची गजाल सांगता. कारण हांव पयलीं च्या म्हाका भरपूर लागताली, पण मागीर कितें जालें, साखर 15 रुपयाची 35 रुपया जाली. त्या बरोबर हांवें साखर सोडली च्या. मागीर दूद 16चे 32 जालें, हांवें दूदय सोडलें. आतां फक्त गरम उदकान डीप करता. आतां गॅस वाडपाचो आसा खंय इलेक्शन जातकच, ते गरमूय मेळचें ना उदक. म्हणून चिंता म्हाका जाली. आनी हांवें एक गजाल मुद्दम ठरयलें आमच्या मॅनिफेस्टोन, भारतीय जनता पक्षान ठरयलां की 5 वर्सां तुमकां गोंयान गॅस सिलिंडर वाडचो ना. 5 वर्सां डॉमेस्टीक आसा. जाणट्यांचें पेन्शन 1000 वयल्यान 2000. आनी चलयेक, आनी हे चलयेक जे हांव सांगता ताका उत्पन्नाचे कंडिशन ना. परत सांगता, बाकीचे कडेन सगळे कडेन मिडल क्लास, लोअर मिडल क्लास हे रिस्ट्रिक्शन आसूंक शकता. पण चली मनशेक लाडली लक्ष्मी योजने सकयल, आनी हांव जेन्ना चली म्हणटा तेन्ना सगळ्यांचे बापायचे कितले पयशे म्हाका लागना. प्रत्येक चलयेक लाडली लक्ष्मी योजने सकयल लग्नाच्या खर्चाक म्हणून 18 वर्साचे जाले की 18 वर्सां एक दिसाक 1 लाख रुपया जमा चलयो आसा म्हणून म्हाका कळ्ळें. उरलेल्यांनी ताळयो मारपाक कांयच हरकत ना, कारण शेवटी चली लग्न करून तुमच्याच चल्याक येता. आनी म्हाका ना चलयो. हांव पयलींच सांगता, नाल्यार मागीर फाल्यां शांताराम कोणू आसा पर्रीकरान स्वताचा फायदा बघितला आनी एडवान्स डिक्लेरेशन करून उडयता. आनी म्हणून भारतीय जनता पक्ष म्हारगाय आसत, बेकारी आसत, सिवीक इन्फ्रास्ट्रक्चर आसत, ह्या सगळ्या प्रश्नाचेर उत्तर घेवन समोर आयिल्ले आसा. म्हाका एक टीव्ही चॅनल विचारतालो ह्या सगळ्या गजाली खातीर पयशे खंयच्यान येतले. हांव म्हणलें जे मंत्र्यांच्या बॉल्सान वता पळय ते वचपाचे बंद जातले. सादी गजाल, सांगपाची गरज ना. हांच्यांनी जी लूट मारल्या, ज्या पद्दतीने पयशे मोडटात ते पळयत धर तूं जाल्यार भारतीय जनता पक्षाक पयशे जमोवपा खातीर व्हडले कश्ट करचे पडचे ना. व्हडल्योश्यो क्लेम करिना, कारण मागीर थोडोसो हाका तकलेक चडलें काय कितें अशें कोणाक दिसत म्हणून. पण गणीत म्हजे 100 पैकी 100 मार्क हांव सदांच घेतल्या. इतली गजाल मात हांव अभिमानान सांगता. आनी गणीत ही म्हजी स्पेशलिटी. त्यामुळे हिशोब आनी फायनान्स हो विशय म्हाका कळटा आनी ताजे हांवें पयल्या हातून झळक दाखयल्ली आसा. ह्याय खेपा आमी हिशोब केल्लो आसा. ह्या सगळ्या गजालीक लागणारो पयसो गोंयानूच उपलब्ध आसा. कोणाच्या बोडक्याचे टॅक्स घालपाची गरज ना. फक्त चोरयो थांबयल्यो की जाल्यो. पण हें सगळें मेळटा आसतना परत एकदां सांगता, तुमी तुमच्या मित्र, तुमचे कोण नातेवाईक आसत, कोणूय जे वळखीचे आसा ते सगळ्यांक सांगात गोंयभर वारें सुटलां. जबरदस्त वारें आसा. हांव म्हाका स्वताक जाणवता. पण हांव ओवर कॉन्फिडन्स हे करपाक तयार ना. ताचें कारण अशें आहा की खऱ्या अर्थान जर तूं गोंयचें बरें करतलो जाल्यार पूर्ण बहुमत केवळ भारतीय जनता पक्षाक जाय. हांव जाहीर एक गजाल सांगूंक सोदता, आमची अलायन्स आहा त्या आमकां सुद्दां बहुमत मेळ्ळ्या तशीच चालू उरतली सारकी परफेक्ट. कांय चिंता करूं नाका. पण 21 सीट बीजेपीक दियात. कारण भारतीय जनता पक्ष हो सरकार जर दितलो
जाल्यार गेल्या खेपा भशेन अर्दी चपाती दिवं नाका, मागीर बाबुशाक घेवचो पडटा, हांव घेवचो ना, तो आसचोय ना, पूण मागीर कोणाक तरी घेवचो पडटा उदार घेवपाची आमकां इच्छा ना. त्यावेळी दितले जाल्यार पूर्ण दियात, ना जाल्यार आमी विरोधकांक बसपाची आमची तयारी आसा. पण म्हाका एक जाणीव जाल्या, गोंयकारांक खबर आसा ह्या चोरांच्या हातान परत सोपयत जाल्यार फुडल्या 5 वर्सां नंतर निवडणुकीक परत मतां मागपाक येवचें ना, कारण गोंय जातचें ना. त्यामुळे ना, तो विश्वजीत राणे ते विचारतो, आपण कोणाक जमीन विकली म्हणजे कितें, तो जमीन खांद्यार मारून घेवन वतलो. हांची जमनी बद्दलची माया त्या स्टेटमेंटाचेर कळटा. आता तो सगळे भोंवता पयशे वाटेन. फाटल्या दिसांनी ते पयशे आयिल्ले पळय, कंटेनर धरले म्हणटा पळय, ते कोणाचें तें नांव सांगा म्हणून सांग. तातूंत भितर खंयचो मिनिस्टर, सेंट्रलाचे कोण आनी हांगाचे कोण घेणारे, दोगांची नांवां काडा म्हणून सांग. पुलीस ऑफिसर सुद्दां कोण इनवॉल्ड आहा ती नांवां डिक्लेअर करा म्हणून सांग. तुमकां शॉक बसतले. इलेक्शनाक पयशे येताले धरले मदले आसात, हेराल्डाचेर बातमी आयिल्ली. हांव फक्त इतलेंच सांगता की सगळे जाण भायर सरया. 80% प्लस वोटींग पणजेन आसूंक जाय, आनी गोंयान बाकीचे कडेन 80 वयर वतले हाची म्हाका खात्री आहा. तुमी सगळे जाण भायर सरतले आनी मोठ्या प्रमाणाचेर मतदान करून भारतीय जनता पक्षाचे कमळ विधानसभेन 3 तारखेक फुलयतले अशी अपेक्षा करता. देव बरें करूं.